आतां खबरो विस्तारान. गोंय सरकाराचें स्टार्ट अप धोरण तयार जाला. चिमला IT park म्हयन्या भितर अलॉट करतले. चिमला तुया पार्कान प्लॉट तयार जाल्ले आसा. गोंयकारांक नोकरी दिल्यार प्लॉटाचेर सबसिडी दिवपाचो विचार आसा म्हण विधानसभेत शुक्रारा चर्चा जाल्या. आरडिक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. म्हणजे कलिगन बाब ग्लॅनान सांगिल्ल्या प्रमाणे सुकूर राजीव गांधी IT habitat आनी आतां तुयें आनी चिंबेल म्हणून. स्पिकर सर, खंयचीय गजाल फुडें व्हरता आसतना I think we need to have a proper policy in place, a focus of the government, the intent of the government and why we are doing and for whom we are doing. Speaker sir, हो सरकार येवच्या पयलीं फाटल्या सरकारान जवळ जवळ 2014 they took a decision to start with Tuem आनी चिमला. Chimbel, the concept was the IT park and Tuem, it was of the electronic manufacturing cluster. ही सगळी आयडियाज फुडें वता आसतना जवळ जवळ 2015च्यान परत एक पॉलिसी म्हूण निर्माण करपाक प्रयत्न जालो, which remain only on the paper. हो सरकार येवन, Speaker sir, today we are looking at employment as a focus area, a area which I think honourable CM has put a lot of focus on. आनी ताच्या खातीर IT इंडस्ट्रीक ब्रेन ड्रेन जावची न्हय, एक्झिस्टींग इंडस्ट्री फुडें सर्वायव जावपाक एक्सपान्शनाक तांकां चान्स मेळचो आनी नव्या इंडस्ट्रींक बऱ्या व्हडल्या लेबलांकूय येवचो, हे पळोवन इंडस्ट्री फुडें कशी व्हरची, तातूंत IT पार्काचो आनी इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टराची संकल्पना फुडें व्हेल्ली आसा. Electronic manufacturing cluster is already undergone plot development. जवळ जवळ म्हाका दिसता 15 plot admeasuring total of 2,73,000 square meters आणि MIZ area of 45 plots, जवळजवळ 28,000 square meters has been there in the electronic manufacturing cluster. Town and country प्लॅनिंगा कडल्यान ऑलरेडी आमी पास करून घेतिल्ले आसा हे आनी कन्वर्जनाक सद्या आसा. बजेटरी प्रोविजन आशिल्ल्या खातीर, सनदा खातीर पे जाले जाल्यार we'll be having this in place. IT पार्काच्या संदर्भात, Speaker sir, till date 2,69,890 square meters only was available with us. खंयची IT park समज फुडें व्हरतलो भायल्या गांवान, समज पयले खंयच्याय स्टेटान जाल्यार जवळ जवळ 150 एकर, 200 एकर, 250 एकर अशें दिल्लें जाता. गोवा, we have a space constraint. तातूंतल्या तातूंत काम करतले जाल्यार कमीतल्या कमी आमकां कितली एरिया मेळटा जाल्यार एक 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर तरी आसची. ताजे खातीर 2,69,000 health had transferred and with the initiative of honourable CM and the help of health minister, म्हाका दिसता पयरच्या कॅबिनेटान 1,79,753 square meters additional IT transfer जाल्ली आसा. So land transfer has taken place.